आकाशवाणी पणजी सादर करता रेडिओ वळेरी कलात्म गोंय. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे. भाग 38 मंदिर संस्कृती, आरत आनी भजन. नमस्ते आयकोबेन, हांव डॉक्टर साईश देशपांडे तुमकां येवकार दिता हे वळेरेंत जाचें नांव आसा कलात्म गोंय. कलात्म गोंय गोंयच्यो मंदिर संस्था, मंदिर केंद्रीत ग्राम संस्था, पुजन आनी अर्चना वांगडा जोडिल्ल्यो विधी तशेंच मंदिर संस्कृतींत आस्पावीत जाल्ल्यो परंपरा, परबो आनी उत्सव हांचो व्हड आदार ह्या प्रांतांतल्या प्रयोगक्षम कलांक फावो जाला. मांडार वा नियोजीत पुजन थळार देवतांक गाराणें घालतात, सांगणे करतात. ही प्रथा निश्चितूच ग्राम संस्थेच्याय उगमा पयलीं सावन आसा. पुजारी वा गुरू हांणी केल्ल्या मागणे वांगडाच जमिल्ले भावार्थी हय वा हय महाराजा हें उत्फर्कें जोडटात. ह्या मागणेक वाद्यांची जोड लाभली, साथ लाभली आनी होरावणी ताला सयत म्हळ्यार ताला सकट करपाची परंपरा जल्माक आयली आसूं येत. हेच परंपरेंतल्यान वाद्यांचो मेळ आरती वादन करपाक लागलो. नमन, मागणे वा होरावणी हे प्रकार जेन्ना लोकसंस्कृतींतल्यान औपचारीक मंदिर पूजन विधींत आस्पावीत जाले तेन्ना अभिजात संगीताच्या साथीन तांचें स्वरूप आरत, भजन अशें गायन प्रकारांत जालें. हाचे विशीं जाणून घेवया लोकसंस्कृतीचे ज्येश्ठ अभ्यासक श्री विनायक खेडेकार हांचे कडल्यान. भजन जें आसा काय ना, हें भजन चडशें ग्रामदेवता इतले पुरतें मर्यादीत आशिल्लें. आमचे कडेन ज्यो आरती जातात म्हणजे सुखकर्ता किंवा ह्यो ठरावीक संतांच्यो आरती आसा, तांणी रचलेल्यो आरत्यो त्यो साहजिकच त्या नंतरच्यो आसात. रामदास स्वामीची जी आरत आसा ती गेले 400-500 वर्सांतलीच आसा. जे आमी आतां स्वरूप पळयतात भजनाचें तें मनोहरी भजन आसा. हय हय. पयलीं गोंयचें अशें कितें भजन परंपरेंत कितें वेगळेपण मेळटा काय? अशें सांगप खूब कुस्तार आसा. कारण कितें जालां, नुस्तें शब्द मेळून भागना, तर त्या शब्दा फाटली जी संकल्पना तें कशें पद्दतीन जातालें, कितें जातालें, एक निश्चितपणान एक गोश्ट सांगूं येता की ज्यो आरती आमी आयज चवथीक किंवा इतर वेळार म्हणटात, अशा प्रकारच्यो आरती मंदिर संस्कृतींत म्हणनाशिल्ले खंयच. सगळी कडेन आरती वाजोवप आनी आरतीचें वादन ह्या वाचपाची एक वेगळी पद्दत आसा, हें तुमकां खबर आसा. आमी ती रेकॉर्ड केल्या. त्यो आरती फक्त वाजप आशिल्लें, गावप नाशिल्लें. हें गावप उशिरा आयलां आनी तें संतांच्या आगमना नंतर समाजांत संतांची ज्या वेळी हें जाली, मांदियाळी असो शब्द वापरुया, त्या वेळार त्या नंतर तें सुरू जालां. पुन्हा भजना बाबतींत तेंच आसा. भजनाच्यो ज्यो रचना आसा ह्यो रचना सगळ्यो ठरावीक संतांच्योच आसा. बोला पुंडलिक वरदे पार्वती पते हर हर महादेव. सीताकांत स्मरण जय जय श्रीपाद श्री वल्लभ श्री गुरुदेव दत्त. मंदिर संस्कृती वरवीं ज्यो प्रयोगक्षम कला समाजाक मेळ्ळ्यात तातूंत मुखेलपणान उल्लेख करपाक जाय तो भजन परंपरेचो. नामस्मरण आनी तत्वगिन्यान हांचो सुरेख मेळ घालून सगळ्यांक वांगडा घेत हो प्रकार रंगता आनी ते खातीर भौसा मदीं ह्या प्रकाराची लोकप्रियता अजुनूय तितलीच आसा. भजन गायन वा भजन सादरीकरण म्हळ्यार मंदिर संस्कृतीचें एक भक्तिरसपूर्ण योगदान. एका नियोजीत जाग्यार जंय देवतेची सासाय आसा थंय भूंय लीप करून मल्लांनी सजयल्ल्या माटवांत जाका मांगर हें उतर आसा थंय एकठांय येवन ग्रामदेवतेचें नामस्मरण जातालें. उपरांत हळूहळू माटवांतलें स्थलांतर
मंडपान जालें आनी मागीर गर्भकुडींत. ह्या परंपरेची ओड आनी आकर्शण दर एका गोंयकाराक आसा. त्या भजनाच्या स्ट्रक्चरा विशीं आतां आमकां सांगतात भारतीय संस्कृतीचे अभ्यासक श्री विवेक जोशी. मुळान कितें, भजन जें आसा तें देवा कडेन वचपाचें एक साधन, म्हणजे उपासनेचें एक त्याग. तर जेन्ना ताका संगिताची जोड मेळटा, म्हणजे तबले वाजले, पेटी वाजली, टाळ वाजलो आनी मागीर सगळे येवन एक संतांचे कितें अभंग म्हणटा, बरो विचार आनी तेच्या बरोबर बरें गावप, तातूंतल्यान सगळ्यांक संद. ही जी परंपरा आसा ही परंपरा आमच्या भक्तीक जोडलेली परंपरा असल्या कारणान. आनी मुळान कितें आसा ना, प्रत्येक देशाचो एक एक प्राण आसता. तसो भारतीयांचो प्राण हो धर्म आसा. म्हणजे खंय तरी देवाची उपासना. आतां देव तो म्हणजे सुद्दां कितें, वायट आहा तें भायर काडप आनी बरें आहा तें वयर काडप. हाचो उगम हांगा गोंयान ह्या परंपरेचो केन्ना जाला आसतलो, कसो जाला आसतलो? सादारण जर पळोवपाक गेल्यार ताका आदी नाच म्हटल्यार जाता. म्हणजे तो सारको सुरवाती पासूनच आसा. लोकदैवता कडेन तें आसतालें. कांय ठिकाणी बैठकेचें भजन नासतालें, पण उब्यांनी करताले. सुरवातीक ज्या मंदिरान भजन आसा त्या देवाचो गजर घालताले. परंतु तेका बाबा विलंबीत आतां जो प्रकार बसयला पाहिजे तशें कांय ना. चड करून ते पयलीं मृदंग किंवा पखवाज आसतालो. तबले हे नासतालेच पयलीं. टाळ माता आसतालो आनी प्रत्येकाक जशें जमता तशें. आनी मदींच कोण गवळण घातालो आनी थंय एखादो अभंग गायलो वयतालो आनी तेच्या नंतर मागीर आरती बिरती जाताली. म्हणजे ते काय कालावधी अमक्या कालावधी गायले वयतले अशें नासले. परंतु विशेष करून जेन्ना देवाची जात्रा जाताली तेन्ना जेन्ना पालखी घेवन फिरतात तेन्ना पालखेच्या बरोबर पेणी आसताली आनी त्या पेण्यांनी मात अभंग आसतालेच. आनी ते कशें उबें रावन म्हणपाचें. आनी पखवाज दवरपा खातीर एक लाकडी असो प्रकारचो स्टँडय आसतालो, तेजेर तो पखवाज दवरून ते वाजोवप अशें सगळें जालें. आनी हे बैठकेचें आहा तें मनोहर बुवांनी तेका ऑर्गनायज स्वरूप दिलें. ऑर्गनायज म्हळ्यार मनोहर बुवांनी नेमकें कितें तातूंत बदल हाडले? काही जाणट्या कडल्यान जेन्ना म्हजें उलोवप जालें, म्हणजे सादारण आतां जेंचें वय 80 वर्सां बी अशें आसा की तेंच्यांनी मनोहर बुवांचें पयलें भजन आयकलेलें आसा आनी मनोहर बुवांच्या काळांतलें भजन तेंच्यांनी स्वता अनुभवलें ते गातात. तर तांचे कडेन उलोवप जालें तेन्ना तांणी सांगलें की एक आतां जे एक फॉर्मॅट बसयला मनोहर बुवांनी, आकृतीबंद बसयला की सुरवातीक श्लोक आसतले, मागीर जय जय रामकृष्ण हरी आसतले, मागीर रुपाचो अभंग, ध्यानाचो अभंग, नामाचो अभंग, मागीर एक मदलो अभंग, तेच्या नंतर परत गजर आनी परत मागीर गवळण आनी मागीर भैरवी आनी मागीर मागणें पसायदान, हे सगळे प्रकार असले. पण ताका एक व्यवस्थीत ऑर्गनायज स्वरूप जेका आमी म्हणटात ते पयलीं नासले. एक मोठें टॅक्नीक जें आसा तें मनोहर बुवांनी सोदून काडलें. शेवटी भजन ही सुद्दां परफॉर्मिंग आर्ट. इश्टानो, एके वटेन मंदिर संस्कृती पुरस्कृत संगीत परंपरेंत पंचवाद्यां म्हळ्यार शेनाय, सुर्त, चौघुडो, डोब वा धोलकें आनी कांसाळें वा झांज हांचें अस्तित्व मेळटा, तांची परंपरा मेळटा. जाल्यार दुसरे वटेन टाळ, मृदुंग, पखावज हांच्या सांगातान पठण, अर्चन, भजन, कीर्तन, दिंडी हांची परंपरा मेळटा. लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोग जिवी कलांक बळगे दितना कांय नवीन प्रकारांचो उगम जालो तो मंदिर संस्कृतींतल्यान. गायन, वादन आनी नृत्य हांचे वांगडाच पुजन विधींतले नाट्यात्मक घटक प्रयोगक्षम कलांक हांगा घटाय दिता आयल्यात. आनी त्याच अनुशंगान आसात देवते मुखार सादर जावपी लोक तशेंच पारंपारीक नाट्य प्रकार. जय जय राम, जय जय राम, जय. गोंयची पुजन थळां, देवळां, पुराय मंदिर संस्कृती ही कलाकारांच्या कलात्म उत्फर्ग्यांची गवाय, तांची हक्काची माची आसली आनी ह्यान फुडेंय आसतली. आज भाग्य उदया आले संत पाऊल देखिले. आज भाग्य उदया आले संत पाऊल देखिले. आज भाग्य उदया आले संत पाऊल देखिले. पूर्व पुण्य फळा आले मज माहेर भेटले. पूर्व पुण्य फळा आले मज माहेर भेटले. पूर्व पुण्य फळा आले मज माहेर भेटले. पूर्व पुण्य फळा ऐकबनो कलात्मक गोंय हे वळेरीचो हो आशिल्लो आयचो वांटो. मंदिर संस्कृती, आरत आनी भजन. गोंयच्या
लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कलांविशीं म्हळ्यारूच गोवन फोक अँड ट्रेडिशनल परफॉर्मिंग आर्ट्स हांचे विशीं अदीक म्हायती करून घेवपाक आयकूंक रावात फुडले सप्तकांत हेच दिसा आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान ही कार्यावळ कलात्म गोंय आनी ह्या कलात्म गोंयच्या भोंवडेर तुमचे वांगडा आसतलो हांव डॉक्टर साईश देशपांडे. नमस्कार. गोंयच्या लोक तशेंच पारंपारीक प्रयोगजिवी कला प्रकारांचेर नदर घालपी कार्यावळ कलात्म गोंय तुमी निकतीच आयकली. संशोधन, लेखन आनी प्रस्तुती डॉक्टर साईश देशपांडे हांची आशिल्ली. ही आकाशवाणी पणजी केंद्राची निर्मिती.